नमस्कार, हाँ वर्षा उसगांवकर। सगळ्या गोयकारांक म्हजे कळकळीचे सांगणे आसा की कोविड-19 ह्या भयंकर महामारीक जर आमी तोंड दितली जाल्यार थोडे नॅचरल मेथड्स आमी वापरप खूप आवश्यक आसा। तुम्ही सगळे न्यूज पळयतात, तुम्ही सगळे पेपर वाचतात आणि तुमकां सगळ्याच गोष्टींची माहिती आसा, तरी सुद्धा एक गोयकार म्हणून म्हाका तुमकां सांगन दिसता की जरी आतां वॅक्सिनेशन्स आयली, जरी गोयांत परिस्थिती निवळली सुधारली, तरी सुद्धा आमी प्रिकॉशन हे घेऊ जाय। कित्याक इंग्लिशीन एक म्हण आसा, प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर। म्हणूनच आमी मास्क वापरप सोडूं जायना, सोशल डिस्टन्सिंग दवरप सोडूं जायना, आनी तशेंच गरज पडली जाल्यार घराच्या भायर पडप हेंय आमी पाळूं जाय। पूण ऑफकोर्स जांकां काम करपाचें आसा, जांकां घराच्या भायर पडचेंच पडटा ब्रेड अँड बटर कमोवपा खातीर, तांणी तर पडचेंच पडटलें। पूण हे जर तुम्ही नॅचरल गोष्टी जर ह्यो सांबाळ्यो जाल्यार म्हाका अशें दिसता वॅक्सिनेशन आनी ह्यो गोश्टी सांबाळ्यो जाल्यार तुम्ही कोविड-19 ह्या महामारी पसून पयस रावतले। तर आमकां सगळ्यांक हें करपाचें आसा आनी कंटिन्युअसली करपाचें आसा। तें कितले वर्सां करपाचें आसा हें आमच्या हातान ना। जो पर्यंत ही महामारी जगाच्या हद्दपार जायना, जगाच्या भायर वचना, तो पर्यंत आमकां हें करपाचें आसा, न थकता न भागता। तर सगळ्यांक परत एकदा म्हजें हें विनवणें आसा, देव बरें करूं।